गोव्याचे नॉमिनेशन हांवें आतांच फायल केल्लें आसा आनी आज दक्षिण गोव्याचें नॉमिनेशन फायल जालां बाय पल्लवी देपेच्या ह्या सगळ्या कार्यक्रमाक ल्हानसो कार्यक्रम दवरलो आमी परंतु हजारो कार्यकर्ते हाका उपस्थित आशिल्ले आनी ही तांची उमेद आनी तांचें जें काम गेले म्हयनोभर आमी पळयतात की जो उत्साह आसा तांच्या मदीं तो उत्साह आमकां बरे रितीन पळोवंक मेळटा आनी ताज्या आदाराचेर आमी म्हणूं शकतात की आमी इवन बूथ लेवल पर्यंत तयारी ह्या इलेक्शनाची केल्ली आसा तातूंत बुथारूय आमी जवळ 50 प्रमुख म्हणून तांची नेमणूक केल्ली आसा त्यामुळे सगळे कार्यकर्ते एकान एक कार्यकर्तो कामाक जुटलेलो आसा लागलेलो आसा आनी त्या खातीर तांच्या आदाराचेर आमी म्हणूं शकतात की फाटले सगळे रिकॉर्ड आमी मोडून भारतीय जनता पक्षाच्या दोनूय सिटाचेर आमी विजय प्राप्त करतले अशें कार्यकर्त्याचें म्हणणें आसा. सर जो टॅक्सी विषय आहा तेजेर कशें कितें आसा विषय स्पीड गव्हर्नरा खातीर आनी आमच्या मिटिंगा खातीर ते बीजेपीक सपोर्ट करचे ना अशें म्हणून विषय आसा विषय येतले पण ताका सोल्युशन आसा. आमचे राज्य सरकार खास करून मुख्यमंत्र्यांनी तांकां आश्वासन दिलें जे जे तांचे प्रॉब्लेम आसा विषय आसा ते लगेच आमी बेगिना बेगीन सोडपाचो प्रयत्न चालूच जाल्लो आसा. हिंदीमध्ये नॉमिनेशन आज वी आर वर्किंग ऑल आवर एंटायर मंडल एंड लायक माइंडेड पीपल आर वर्किंग म्हणजे काम चालू हा घराघरांनी भोंवता. प्रायम मिनिस्टर नरेंद्रजी मोदी जे इंडिये खातीर केला जे लोकां खातीर केला जे युथा खातीर केला सगळ्यांचे बरेपण जे केला ते आमी लोकांक सांगता. जे डेव्हलपमेंट केला आनी गोंयान जे हायवे जाल्या गोंयान जे मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जाला गोंयान जे उदरगत जाल्या वेगवेगळी उदरगत तुमी पळया कोस्टल बेल्टाक जे सेंटराचो फंड आमचो आगवा झेल आसूं म्युझियम आसूं हे सगळे सेंट्रल गव्हर्मेंट फंडान जे पयशे आमी हाडून मोडलेले आहा ते इतली वर्सां जावंक नासले ते आमी लोकांक सांगता पटोवन दिता आनी 100% म्हाका गॅरंटी आहा की कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी वील गीव लीड टू प्रायम मिनिस्टर नरेंद्रजी मोदी. आमचो श्रीपाद भाऊ आमचो नॉर्थ गोवा कॅन्डिडेट बट द लीड गोज टू आवर प्रायम मिनिस्टर. लीड वील गो टू प्रायम मिनिस्टर. पीपल ऑफ कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी हॅव फेथ ऑन प्रायम मिनिस्टर नरेंद्रजी मोदी. 100% जे आहा काम फुडें वयतलें आनी लीड येतली. सगळे भाव हांव चड वेळ घेना पूण आयचो दीस आयज एक निश्चय वेगळ्या तरेचो एक संकल्प घेवपाक की आमी बाब श्रीपाद नायक जे पाव घेवन ऑलरेडी आयिल्ले आसा इतिहास घडोवपाक फुडें सरल्या आनी हांव चड सांगना बाब रोहन खंवटे देशाचे प्रधानमंत्री आनी विकसीत भारताचे उल्लेख केला. आमी प्रत्येकानी आयज संकल्प करपाक म्हणून हांगा उबे रावल्या. नॉमिनेशन फायल करपाचे पयलीं आमी स्वता प्रत्येक भारतीय जनता पक्षाचो कार्यकर्तो मनांतल्यान काम करतलो आनी आपल्या आपल्या परिसरांतल्यान ती बूथ सांबाळून व्हडल्या प्रमाणात मतदान भायर काढून भारतीय जनता पक्षाक आनी श्रीपाद नायक जी आसाच तांकां आमी मतदान करतलेच पूण त्याच बरोबर प्रत्येक नागरीक गोंयचो आसा गोंया राज्यान गेल्या 10 वर्सांन आनी हे गेल्या 3 टर्मान strength what BJP has brought Goa. We are here today in our midst. We have a North Goa candidate, BJP candidate Babshipad Bau, our president of the party, and all the ministers, MLAs, and all you my dear friends, press media. Babshipad Bau, the very first time from 1999, he's been elected consecutively for 5 terms, 25 years, non-stop. The only MP history from India, I must say, that's the record. दूसरा MP not consecutively, but the first MP and only MP, and we are proud to have him from Goa.